प्रेज द लॉर्ड. मोगच्यानो सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस आशेता. जेजू तुमचो मोग करता. मोगच्यानो देवाचो शब्द मनीस जालो ह्या म्हज्या चॅनलाचेर तुमकां स्वागत करता. मोगच्यानो देवाचें उतर आमकां सांगता. रोमकार अवशर 10 ओळी 8 देव म्हणटा, देवाचो शब्द तुका लागींच आसा. देवाचो शब्द तुज्या ओंठार आसा. देवाचो शब्द तुज्या काळजान आसा. आनी हो जिव्या देवाचो जिवो शब्द तुका आनी म्हाका देवाचेर बावाट दवरूंक आपयता. आनी होच जिव्या देवाचो शब्द आमी परगट करता. देवान आपलो पवित्र आत्मो धाडून आपल्या जिव्या शब्दाची वळख आमकां दिवून देवा कडेन मागुया. आनी त्याच जिव्या देवाचो शब्द आतां आमी आयकोया. उत्पत्ती अवशर 2 ओळी 8 आनी 9 उपरांत 15 ते 17 वाचता. सर्वेस्परा देवान वैकुंठांत उदेंती वाटेन एक बाग लायली. तातूंत ताणें आपणें रचलोल्या मनशाक घालो. सर्वेस्परा देवान जमनींतली तरेतरेची पळोवंक सोबीत आनी खावंक रुचीक झाडां किल्लोशी केली. त्या भायर बागे मदेकात जिवी दितो रूख आनी तशें बरें आनी वायटाची जाणवाय दितो रूख. ओळी 15 जमीन रोवंक आनी तिचो परामोस करूंक सर्वेस्परा देवान मनशाक त्या वैकुंठाचे बागेंत घालो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक आज्ञा घालून म्हणलें, बागेंत आसलोल्या सगळ्या रुखाची फळां तुज्यान खावंक येतात, पूण बरें आनी वायटाची जाणवाय दित्या रुखाचें फळ मात खावं न्हय, कित्याक तेकाशी त्या दिसा तूं मरतलोय. देवाचें उतरें. मोगाच्यानो आतांच आमी हो देवाचो शब्द आयकलो. थिंगा आमकां कितें मेळटा मोगाच्यानो? थिंगा आमकां मेळटा 3 भाशेची झाडां, 3 भाशेची फळां म्हणून. 3 भाशेची फळां. पयलें फळ पळोवंक सोबीत आनी खावंक रुचीक. दुसरें फळ जिवीत दितोलें फळ. तिसरें फळ बरें आनी वायटाची जाणवाय दितोलें फळ. आतां ह्या 3 फळांचेर आमी नियाळ करून पळोवया देव आमकां कितें सांगता तो. ही 3 फळां आमी खूंय लावन आनी तेजो परिणाम कितें तो पळोवया. पयलें फळ तुजे कुडीक खावंक. पयलें फळ तुजे आनी म्हजे कुडीचें जेवण. दुसरें फळ तुजें आत्म्याचें जेवण. आनी तिसरें फळ ह्या संवसाराचें जेवण. मोगाच्यानो तुका आनी म्हाका देवान 3 भागांनी वांटलेलो आहा. मनशाक एक कूड आहा जी तूं आनी हांव पळयता. आनी एक कुडीन भितर एक आत्मो आसा, तो आमकां दिश्टी पडना. आनी हे कुडीन भितर एक जीव प्राण आहा, तो सोल म्हणटात, तोय आमकां दिश्टी पडना.
कुडकूड आमकां दिश्टी पडटा. ही कूड खंयसान येयली मोगाच्यान? ही कूड मातयेक संबंद जाल्ली आहा. आमकां मातयेंतली काडलें. आमी धूल आनी माती. आनी हे कुडी भितर एक आत्मो आहा. हो आत्मो स्वर्गाक संबंद जाल्लो. आनी हे कुडी भितर एक जीव प्राण आहा. ताका म्हणटा आमी 5 सेन्स, 5 अनुभव कोंकणी भाशेन. आतां ही कूड आमची जिवी दवरपाक आमकां फळ जाय, जेवण जाय, शीतकोडी जाय. आत्मो जिवन दवरपाक आमकां ओत्मीक जेवण जाय. आनी ओत्मीक जेवण जावन आसा देवाचें उतर. आनी जीव प्राण जिवा दवरपाक ह्यो संवसाराच्यो कुशालकायो. आतां आमी त्यो पळोवया. पयलीं आमी एक कुडीक आमचो जो जीव प्राण आहा ताका मोगाच्यानो आमकां 5 सेन्स आहाय, 5 अनुभव आहाय. आनी हे तर 5 सेन्स तर आमकां नाय जाल्यार आमी कोमान आसलेलो मनीस कसो आहा ते भाशेन जितो आहा पूण कांय सजमना. देखून ही 5 सेन्स आमकां ह्या संवसाराची वळख दिता. जरी तर तांकां जेवण मेळना ती कोमा आसलेल्या भाशेन. आतां तेंचें जेवण कसलें तें पळोवया. पयलें आमी एवे फुडें या. एवा ते झाडां फुड्यान गेली. म्हणजे बरे आनी वायटाचे रुखाचे फळ आहा त्या झाडां फुड्यान ती गेली. आनी पयलें एवेन कितें केलें? पळयलें. ते कसलें फळ तें? बऱ्या आनी वायटाची जाणवाय दितलें. तेणें पळयलें आनी तिका तें बरें दिसलें. खावंक रुचीक दिसलें. पळोवंक सोबीतूय दिसलें. पळयता आसतना पळोवंक सोबीत दिसलें. तिका दिसलें हूंय. देवान म्हणोना वो कोणेंय म्हणोना तें पळोवंक सोबीत आनी खावंक रुचीक म्हणून. तिका दिसलें एवेक. ती पळयत रावली. पळोवन खुशाल जाली. ओके ना मोगाच्यान? केन्नाय जायत्यो वस्तू आहाय आमच्या दोळ्यांक पळोवन आमकां खुशालकाय कोत्ताय. ओके ना? जायत्यो वस्तू आहाय आमकां पळोवन दूख हाडटाय, निराश जाताय. ओके ना? बरें आनी वायट. बरें पळोवन खुशाल जाता आनी वायट पळोवन दुखी जाता. दुसरें तेणें आयकलें. पयलें दोळ्यांनी आख्खो संवसार चोयलो. बरें आहा तें खुशालकाय आनी वायट आहा तें. आतां ती आयकता. आयकता आसतना मोगाच्यानो बरें आयकल्यार आमी खुशालकाय जाता, खुशेची खबर. वायट आयकल्यार आमी दुखी जाता. बरें आनी वायट. मागीर मोगाच्यानो पयलीं कितें केलें? पळयलें, मागीर आयकलें, मागीर आपडोलें. टच केलो. आतल्यान पळयलें. पयलीं गेली, पयलें कळ्ळें न्हू. मागीर सैतानाचें आयकलें. मागीर तेणें फळाक आतल्यान पळयलें. बरें आहा. केन्ना पळयता थंय बाजारांत गेल्यार आंबे, आपोल बरें बरें आहाय ते काडटाय. ओके ना? बरें ना तें तिका सोडटाय. पूण आमकां बरें जाय. बरें आनी वायट. तेच भाशेन तेणें तिका दिसलें आतल्यान तेणें हें बरें आहा. पूण तितून भितर वायटूय आहा. कित्याक देवान सांगलां बरें आनी वायट. तें हायनाका. कितें हायनाका? बऱ्याची आनी वायटाची तुका वळख आसपाना. तुका बरें दिसतलें. आयज संवसार तशें जाता. ओके ना? आमी पळयता तें सगळें बरें दिसता.
आयकोता तें सगळें बरें दिसता, आमी टच करता तें सगळें बरें दिसता, पूण सगळें तशें आसना. उपरांत तें कळटा. आनी चवथे सुवातेर परमळ घेता, ती हातीन घेवन टच केलें म्हणटच परमळ घेता हेवा. ओके ना, तो परमळ तूं आनी हांव तर कसलो परमळ घेता आमकां कळटा. बॅड स्मायल ओ बरी स्मायल, ओके ना, बरो परमळ ओ वायट वास. हेजे वयल्यान बरें आनी वायट आमकां सजमता. मागीर खावन पळयता, टेस्ट करता. आमचे जिबेर कितें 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 लागता, ओयणी हार जाल्यार आमी जीब सांगता. ओके ना, बरें जाल्यार आमी भितर गिळटा, जरी तर कोडू लागता, हार लागता, आमी थुकून भायर उडयता. ओके ना, जाल्यार ही 5 सेन्स आमचो जीव प्राण चलयता. बरें दिसता तें आनी वायटूय दिसता तें आत्म्याक दूख हाडटा. सॉरी, आत्म्याक न्ही, बरें आनी वायट दिसता तें जीव प्राणाक खुशालकाय करता आनी दुखूय करता. बरें लागता आनी वायटूय लागता, बरें पळयता आनी वायटूय. हें सगलें आमचें ही 5 अनुभव, हे 5 सेन्स आहा तें, वो आमचो सोल म्हणटाय तो, वो आमी म्हणटाय जीव प्राण. हेजें जेवण. आनी हो जीव प्राण आमकां कितें करता म्हाका न्हू, हे संवसाराच्यो वस्तू दाखयता, हावपाक, टच करपाक, वो आयकोपाक, वो पळयपाक, वो उलोवपाक, आनी आमी हितूंकूच घुस्पलोली आहा. आनी देव सांगता, ह्या रुखाचें फळ तूं खायनाका. तुका खबर आसपाना तें बरें वो वायट म्हूण, पूण तितून देव म्हणटा बरें आनी वायट आहा. हेवेन हायलें. मागीर हेवा कितें म्हणटा, सोरपान म्हाका ताळड्यान घातलें, पूण हेवे कितें दिसलोलें, पळोवंक सोबीत आनी खावंक रुचीक अशें तिका दिसली खूंय. बायबलान अशें बरयलो आहा, पूण दिसता तशें नासता. आतां आमी पळयलें, फळां पळोवंक सोबीत आनी खावंक रुचीक ही आमची कुडीक. एक दीस ही कूड मोडटली. ही कूड जिती उरपाक जाय म्हूण ही आमकां पयल्या रुखाचें फळ, हें बरें कितें पळोवंक सोबीत आनी खावंक रुचीक, हें आमगे कुडीक. कित्याक ही कूड जमनीसान मातयेसान येयल्या, मातयेसान उत्पन्न जाल्लें आमकां आनी ह्या झाडाक कनेक्शन आहा हिंगा जियेवपाक. आतां ओतम्याक एक जेवण जाय. आतां ओतम्याचें जेवण कितें? ओत्म जीव उत्तो जाल्यार जेजू संवसारान येयलो, जो अशें दावान तो उलयता, चोर येता तो कितें करूंक, चोरूंक, मारूंक आनी इबाड करूंक, पूण आपूण येयला जिवीत दिवंक. कितें दिवपाक? जिवीत दिवंक. आतां जेजू येयला, जेजू कोण म्हाका न्हू, जेजू देवाचो शब्द मनीस जाल्लो जेजू. आनी हो जेजू म्हणटा आपूण येयला जिवीत दिवंक. जेन्ना जेजू स्नान घेतलें जोवा बाबत्या हातांतलें आनी पवित्र आत्म्यान ताका व्हरोन व्हेलो, तिका कितें जालें, 40 दीस 40 राती उपास केलो. जेजू परिक्षा जाली. तिका जेजूक भूक लागली खूंय. नाडपी देंवचारीन सांगता, तूं देवाचो पूत जाल्यार हातराचे उंडे कर आनी उंडे कर. हा म्हणलो ना तिका, हातरा उंडी कर. जेजू ताका जबाब दिता, उंड्या वरी न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरी मनीस येता. म्हळ्यार तुजो आनी म्हजो आत्मो, तूं आनी हांव आत्मो, तूं आनी हांव मनीस तो आत्मो. आमगे कूड एक दीस मोडटली. ही भावना आनी 5 सेन्स नाच जातली, पूण आत्मो केन्ना मरचो ना. आत्म्याक मरण ना. जावं तो बरो आहा आत्मो, ओ जावं तो वायट आत्मो, तांकां मरण ना. तुजो आत्मो तर बरो आसत,
तूं सासना सासना देवा सांगाता जियेतलो आनी आमचो आत्मो तर मेळो आसत सासना सासना इफेन्नान देंवचारा बारपूर लासतलो पूण मरचो ना. देखून जिवीत दितल्या रुखाचें फळ हें जावन आहा जिव्या देवाचो शब्द आनी हो जावन आसा जिवीत दिवपाक येयलो तो जेजू. हो तो जिविताचो रूख आमचो जेजू. आनी हे तिनूय फळां आमी पळयलीं कशें कोणाचें हें जेवण बरें आनी वायटाची जाणवाय दितलें रुखाचें जेवण जावन आसा आमचें जो जीव प्राण आहा जी 5 सेन्स आहा तें जीव प्राणाक जेवण. जीव प्राणां आमगे हो जीव प्राण तेंच जाय. हे सगळो संवसारूच जाय तेका सगळी कुशलकाय जाय. पूण आमगे कूड जियेता जाल्यार हे संवसार पळोवन तर तुका कांय खाण जेवण ना. हो जीव प्राण सांगता ते भाशेन हे दाखयत ते भाशेन आयकत ते भाशेन उलयत ते भाशेन वास घेत ते भाशेन टेस्ट करता ते भाशेन ते तुगे ही कूड जीव दवरपाक शकना. ही कूड जीव दवरपाक जरी तर ही कुडीक तर तूं फळ कसलें जेवण तूं जेवना ही कूड मोडटा. हे संवसाराच्यो वस्तू तर प्राण पळयना. तो एक भाशेन कोमा गेल्लो आहा जे कोमा वचोन आसता कोमा मनीस आसता हॉस्पिटलान तेंकां कितें आसता कांय सजमन आहाय अशें वास येयना ना म्हूण दिश्टी पडना ना म्हूण आयकोंक येना पूण जीव आहा. जरी तर हें तर भावनाक मेळना तुज्या जीव प्राण मेळना तो एक कोमा गेल्ल्या पासून देखून हो जीव प्राण आमकां हे संवसाराचे वंदणीन ओडटा. तो भरपूर पोटभर जेवता सगळी संवसाराची कुशलकाय घेवन पूण गरजेचें कितें कितें गरज आमी जिवी उरपाक. जेजू म्हणटा मांस कित्याकूच उपकारना आत्मोकी जिवीत दिता. देखून मोगाच्यानो बरें आनी वायटाची वळख आमकां कोण दितलो. बरें आनी वायटाचें रुखाचें फळ ओ पवित्र आत्मो. बरें आनी वायटाची जाणवाय आमी पवित्र आत्म्याकडे घेवपाक जाय. जेजून सांगलां हांव तुमकां अनाथ कसो सांडचो ना. हांव तुमकां एक शेराती दितलो. तो येता तेन्ना बरें कितें कोणें केलां वायट कोणें केलां तें सांगतलो तेजी वळख दितलो. जेजून सांगलां स्वताचो पवित्र आत्मो तुज्या भितर ठिकाण करून आसतलो. जेजून सांगलां स्वताचो आत्मो तुजे सांगाता सदांकाळ आसतलो. आनी ह्या आत्म्याक जो देवाचो आत्मो तुज्या आनी म्हजे भितर आहा तेका पोटभर जेवण दिवपाक जाय. जिविताचें फळ तुवें आनी हांवें खावपाक जाय. तें केश कोन्न खातलो तें केश कोन्न खातलो जिविताचें फळ केश कोन्न खातलो. झाडाचीं फळां तोंडान चाबोन खातलो. बरें पळोवंक सोबीत आनी खावंक रुचीत तूं तोंडान चाबोन खातलो ही कूड दवरपाक जिती दवरपाक. जीव प्राण जिती दवरपाक कानान आयकतलो दोळ्यान पळयतलो जिबेन टेस्ट करतलो
नाकान उंगतलो, आतलायन पळयतलो. पूण आत्मो जिवो दवरपाक तें जेवण कशें करून दितलो. तें जेवण देवाचें उतर तूं आनी हांव वाचतलो, जें बायबलान बरयलो आहा तें. बायबलान भायलें कितें तूं आयकता तें सोडून दितलो. आनी जें तूं देवाचो शब्द एक देवाचें उतर तुजे भितर वाचतलो, नियाळटलो, वाचतलो, नियाळटलो, वाचतलो, नियाळटलो, आनी हो देवाचो शब्द आमकां वायटा सावन पयस काडटलो आनी आमकां सीदा पवित्र आत्म्याक एक करतलो. आनी तेन्ना ज्या देवाच्या शब्दा प्रमाणे तूं आनी हांव चलता तेन्ना तुजो आनी म्हजो आत्मो घोट जातलो. कित्याक देवाचें उतर जावन आसा आत्म्याचें खाण जेवण. शीतकोडी फळां जावन आसा कुडीचें खाण जेवण. आनी हो सगळ्या संवसाराचो दबाजो तो तुका हिंग संवसाराक दवरपाक सोदता. जे उपरांत तेजें खाण जेवण जावन आहा हो आख्खो संवसार. दोन वाटे आहाय. एक देंवचार आपयता, एक देव आपयता. दोन कान आहाय. कोणाक तूं कान दितलो, देवाक वो देंवचाराक? एवेन कोणाक दिलो, देवाक वो देंवचाराक? देवान सांगलोलें हें फळ खाय नाका. देंवचार सांगता तें फळ खा. कोणाक कान दिलो? देंवचाराक. देवाक नाकारलो. ज्या देवान तेका रचलो, जो देव तेका पोसतालो. हेच भाशेन मोगाच्यानो आमी निर्णय घेवपाक जाय. आयज फाल्यां न्हू, हांव म्हजो कान जिव्या देवाक दितलो वो सैतानाक दितलो. निर्णय तुजो. कान आसलोलें आयकोचें. गॉड ब्लेस यू.